काडून आमी हे फुडें सरली. तरी आमी ह्यो करतलो अशें म्हणटाले, हेजे कडेन जावपाचें, ह्यो मातसो ह्या करूं न्हू. तरी हेणी बरें केलें आनी सर मी सगळे चेअरमॅन बी सगळे खोशी तेणी हें केलें म्हणून. आनी म्हाज्या चेड्याचोय हेल्प आहा, म्हाजोय हेल्प आहा. मागीर आमी अशी करून आमी फुडें सरली. सरांनी आमकां फुडें काडली. स्वताचो unit, file making, under the head of Lairai Entrepreneurs, हाज्या सकयल तेणी आपल्या स्वताच्या घरात आपल्या आई बाबा, आपल्या फॅमिली बरोबर हो युनीट सुरू केलो. त्या कार्यक्रमाक खास करून हजर आसा हांगासर संजय स्कुलाचे चेअरमॅन, म्हजे मित्र बाब गुरुप्रसाद नाईक, आमची मेंबर सेक्रेटरी नेतल आमोणकर, तसोच हे स्कुलाचो हेडमास्टर बाब तातू कुडाळकर, हांगासर आमचो बाब दया आसा आनी बाकीचे सगळे ह्या परिसरांतले सगळे सामाजीक कार्यकर्ते, भाव आनी भयणांनो, म्हज्या समोर आसलेले सगळे म्हजे पत्रकार मित्र, सगळ्यात पयल्यात पयलीं अभिनंदन करता बाब सिद्धार्थ नाईक हाजें आनी हाजे ताच्या पुराय फॅमिलीचें. दुसरें अभिनंदन करता संजय स्कुलाचे चेअरमॅन, तांचे टिचर्स, हेड मास्टर्स हाज्या सगळ्यांचे. आमी पळयता की सामान्य मनशाक एक धंदो सुरू करपाक कितलें कठीण वयता आनी सामान्य मनीस धंदो सुरू करपाक फाटीं सरता. आनी हांगा तर सिद्धार्थ हो स्पेशल भुरगो आसा आनी तो खंयसरूच एक पावलूय फाटीं न सरता. हांव ताका विचारतालो की ज्या मशिनाक 1,40,000 रुपया पडले, तें मशीन कशें घेतलें काय म्हणून, जाल्यार ताज्या बाबान सांगलें की तें मशीन आमी स्वता इल्ले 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 पयशे जमा करून घेतले, आमी लोनूय घेवंक ना. हेंच जर कोणाकूय जर सांगलें तर तो म्हणटलो, लोन खंय मेळटा, तूं लोन घेवन दितलो, तूं फॉर्म हाड, ह्यो गजाली सांगपाक सुरवात करता. एप्रिसिएट करपाक जाय ताच्या फॅमिलीक. आपलो भुरगो आत्मनिर्भर जावपा खातीर, स्वताच्या पांयार उबो रावपा खातीर तांच्यांनी केल्ले हे प्रयत्न खरोखरूच वाखवण्या जोगे आसा. आनी निश्चितच म्हणजे आयच्या दिसा हांव ताका खूब खूब तेजें अभिनंदन करता आनी तेजो वेवसाय खूब अजुनूय भरभराटीक लागचो हातूंत तेंच्या सगळ्यांनी मदत करची. आनी विशेश करून ज्यो फायल मेकिंग, एनवलॉप मेकिंग, म्हणजे बाप्पूरून सांगलें की ताज्यो फायल मेकिंग जें आसा हें आमी संजय स्कुलाकूय घेता. हांवें आमचे मेंबर सेक्रेटरी नेतल आमोणकर हिका इन्स्ट्रक्शन्स दिलां की ताज्या कडल्यान फायल ह्यो डायरेक्ट हाजेर एनवलॉप्स आमकां जे लागता गव्हर्मेंटान, म्हणजे काही डिपार्टमेंटांनी, तेय बी घेवचे हें ताका सांगलां. ज्या निमित्तान ताका सपोर्ट मेळटलो, तेच्या निमित्तान ताका चड मार्केट सोदूंक वचपाची गरज ना. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान हांव बाकीच्याय लोकांक आव्हान करता की अशा पद्दतीचो जो एंटरप्रिनर्स आसा, जो स्पेशल एंटरप्रिनर्स आसा, ताका आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा. आनी निश्चितच म्हणजे आमी म्हणटा की ह्या इन्कमांतल्यान मंथली, म्हणजे सॉरी, ह्या बिझनेसांतल्यान मंथली ताका एक 20-25 हजाराचो बिझनेस तो जावपाक जाय. तो जावपा खातीर चड उशीर लागचो ना. तुमी सगळ्यांनी, गोंयकार सगळ्यांनी ह्या भुरग्याक सपोर्ट करपाची गरज आसा.